इनॉग्रेशन जाला पुलीस स्टेशन तेन्ना कितें थिवी कॉन्स्टिट्युन्सीन मडकेकार खूब उलयता अशें कितें म्हटलां, ते कितें तुमकां आरोप केला असो दिसता? म्हाका दिसना, म्हाका केला कसो दिसना, पूण हांवेनूय तें आयकलां. पूण गोंयचो सीएम जर मानता ह्या गोंयांत मोडको चलता आनी तोय बी पुलिसाच्या व्हडल्या व्हडल्या ऑफिसरांच्या प्लॅटफॉर्मार रावन, that means तो आपल्या डिपार्टमेंटाचेर टिका करता, खंयच्या मडकेकारांचेर करिना. आपल्या स्वताच्या डिपार्टमेंटाचेर ताका विश्वास ना. आपल्या डिपार्टमेंटान कितें चल्लां हें तो तांकां दाखोवन दितालो, तें आमकां न्हू, तें जनरल पब्लिकाक न्हू. आनी दुसरो जो आमदार उलयतालो पळय थंय अशें आनी तशें तशें उलयतालो, थिवीन पुलीस स्टेशन आमी हाडलां हें करपाक आनी तें करपाक, हे धमकोवपाच्यो भाशा, हे ज्यो एनएसए लायल्या सावथाक पळय, तशें आमी थिवेन पुलीस स्टेशन हाडलें म्हणून थिवेकार भियोचे ना. भियातले रे तुमी? थिवेकार केन्नाच भियोचे ना. वयल्यान थिवेकार रेडी आहा ह्या आमदाराचेर कंप्लेंट घालपाक. हो आमदार चोर. ह्या आमदारान लोकांची मॅन्डेट, थिवींची ताका काँग्रेसीन मॅन्डेट दिल्ली, ती मॅन्डेट चोरल्या आनी ती मॅन्डेट चोरल्या म्हणून आमी थिवी जे कोलवाल पुलीस स्टेशन हाडलेले आहा, बेगिनूच ह्या आमदाराचेर केस फायल करतले चोर म्हणून, कित्याक लोकांची मॅन्डेट चोरल्या. सो असले आमकां शिकोवपाचें न्हू हेंच्यांनी. हांगडसून थंय उडक्यो मारता, थंयसून थंय उडक्यो मारता. गायब आमदार सोदचें पडटा हांकां टॉर्च घेवन. असले आमकां शिकोवपाचें न्हू हेंच्यांनी. हेंच्यांनी ह्या सीएमाचेर हांगासर कंप्लेंट जाल्ली आहा. जीएमसींचे लोक मेले ऑक्सिजनाच्या अभावी. हेंचेर कितल्याशाच काँग्रेसवाल्यांनी आनी बाकीच्या हेंची न्हय कंप्लेंट घातलेली आहा पुलिसान. तेजी पयली इन्क्वायरी कर म्हणून सांग. कोणाक सांगता हो? व्हडलो व्हडलो तापन उलयता, आमकांय कळटा तापन उलोवपाक. आनी म्हणजे कितें आहा? ना, हे फक्त राजकारण खातीर. हे राजकारण, हे राजकारण. तेंच्या वांगडा जर आसात न्हू जाल्यार नरेंद्र मोदीचे गंगेन बुडोवन काडटात ते, शुद्ध जाता. कितलेय काँग्रेसवाले पापी असले न्हू जाल्यार शुद्ध जाता. आनी तेंकां जसो सोडून पयस गेलो की तो पापी, तो क्रिमिनल. अरे मडकेकार जाय मरे तुका, मोडको बंद करतलो जाल्यार तेजो पयलो कर. तो सावथाक एक तुमचो आहा पळय कोण तरी बाबू म्हणून, हांव नको कोण तो, हांव हांव म्हणना ते, हांव म्हणिना, तेका पयलो बंद करून दाखय मरे. तुज्या भितर बसला, तुमी कमिशन खातात, तुमी गोवा मोडको म्हणून तुमी हाडल्यात गोवा मेन. हांव आरोप करता, गोवा मेन म्हणून सरकाराचो मोडको पुलिशेक मदीं घालून हे गोवा मेन चलोवपाक लागले. ह्यात कसलो मेन आनी कल्याण तो आमकां खबर ना, तो तांकां विचार.